खूब वर्सां फाटीं एका गांवान कुरण, बुरहण, सरमन आनी कौनराय असे 4 भाव रावताले. दर दिसा ते आपल्या शेतांत काम करताले आनी दर दिसा दनपारां कुरणाची धूव तांकां जेवण हाडटाले. एक दीस शेतार जेवण घेवन वतना ताचो पाय एका धारदार फातराचेर आपटलो. दुखेन रागार जावन कोयती घेवन तो फातर वाटेवेलो काडून उडोवपाक ते फुडें सरले. कोयतेचो फातराक स्पर्श जातकूच एक चमत्कार घडलो. तिच्या लोखणाच्या कोयतीचे भांगरात रुपांतर जाले. ह्या चमत्कारान विस्मीत जावन तिणें तो फातर जमनींतल्यान काडलो आनी बेगी शेतार वचोन बापायक आनी काकाक सगळी गजाल सांगून तो फातर तांकां सुपूर्द केलो. 4 भावांक रोखडेच कळ्ळें की हो सादारण फातर न्ही, तर हो पारस, जो आपणाच्या स्पर्शान लोखणाचे भांगर करता. खूब विचार विनिमया उपरांत 4 भाव तांच्या राजाकडे वचून सगळी घटना सांगून पारस राजाक दितात. आनी आतां आनीकय व्हडलो चमत्कार घडटा. राजा तो पारस 4 भावांक परत दिता आनी सांगता, तुमीच दवरा तो पारस, बरी कर्तुबा करपाक वापरात. तळयो खणात. कसलो अद्भुत संदेश हो. आमी जाणात पारसा असलो जादूचो फातर अस्तित्वात ना, पूण हे काणीतलो संदेश पळयात. हो अद्भुत संदेश, तळयो खणात, हे खरे भांगर. ही काणी पुरायपणात काल्पनीक न्ही, कारण गुजरातांतल्या पाटण वाठारांत जंय घटना घडली थंय आज कांय तळ्याक ह्या भावांची नांवां आसात. जी सुंदर काणी तुम्ही आता आयकली, ज्या काणयेन राजा एक अमूल्य असो संदेश दिता. तळ्यो खणपाचो संदेश, तळ्यो बांदपाचो संदेश. त्याच काणयेन ह्या पुस्तकाचो पयलो अध्याय सुरू जाता. आज भी खरे हे तालाब हे 1993 सालांत उजवाडात आयिल्ले हिंदीन बरयल्ले एक खूप म्हत्वाचे पुस्तक. श्री अनुपम मिश्र हाणें 8 वर्साच्या देशव्यापी संशोधन आणि सर्वेक्षणा उपरांत बरयल्ले हे एक म्हत्वाचे पुस्तक. आमच्या देशांत एक तळे बांदपाची खूप व्हड परंपरा आशिल्ली. कमीत कमी 3ऱ्या शतकांत चालू जाल्ली ही परंपरा फुडें वचून बंद पडली. ती कित्याक बंद पडली, कशी बंद पडली, ताच्या पयलीं, बंद पडच्या पयलीं लोक कशे तळयो बांदताले हाची सगळी म्हायती ह्या पुस्तकान आसा. तांत्रीक म्हायती आसा, खंयचो समाज हो तळे बांदपाचो एक्सपर्ट आशिल्लो ती म्हायती ह्या पुस्तकान आसा. गोंयचोय इल्लोसो संदर्भ ह्या पुस्तकान आसा. पंजाबी, बंगाली, गुजराती, मराठी, तमीळ, उर्दू आनी इंग्लीश ह्या 7 भाशांनी ह्या पुस्तकाचो अणकार जाला. ह्या सुंदर आनी म्हत्वाच्या पुस्तकाचो कोंकणीनय अणकार जावचो ही इच्छा. हे पुस्तक वाचता आसतना म्हाका जाणीव जाली की गोवा लेखून ह्या तळे बांदपाची जी परंपरा आशिल्ली आमच्या भारतांत ताचो एक भाग आशिल्लो. कित्याक आमच्या प्रत्येक गांवांत, गोंयच्या प्रत्येक गांवांत एक तरी तळें आसा. चडशा आमच्या देवळाक तेंकून तळी आसता, देवळाची तळी. हे पुस्तक वाचूनच म्हाका हो व्हिडिओ करपाची प्रेरणा मेळ्ळ्या. आज भी खरे हे तालाब हाचो अर्थ आसा शेकडो वर्सां पयलीं बांदलेली जी तळी आसात ताचें म्हत्व आयजय आसा. ताचें उदक लोक आयजय वापरतात, जशे हे केरी गांवच्या आर्ला वाड्या वयले तळे. हे तळे शेकडो वर्सां पयलीं बांदलेले आनी लोक हाचें उदक आयजय वापरतात. ह्या तळ्याची विस्तृत म्हायती दिवपाक आमचे वांगडा आसा चिराग केरकर. हांव जे उच्च माध्यमीक विद्यालयांत शिकयता, गोवा विद्याप्रसारक मंडळाचे SNJA उच्च माध्यमीक विद्यालय जे फर्मागुडी फोंड्या हांगा आसा, त्याच विद्यालयान चिराग हालींच एक शिक्षक म्हणून रुजू जाला. हे तळे आनी चिराग हाचो एक घट संबंध आसा. ह्या तळ्याचो इतिहास, ह्या तळ्याचे उदक लोक कशे वापरतात याची म्हायती दितलो आमकां चिराग बाब. चिराग, तुका येवकार. देव बरें करूं तुमकां. नमस्कार सगळ्यांक. सो चिराग, हे सुंदर तळ्याचो आनी तुजो खूब घट संबंध आसा. हो संबंध कसो, कितें? हो संबंध म्हणल्यार म्हाजो जन्म हांगाच जालो. सो सगळें खेळपाचें, कितें करपाचें सगळें हांगाच जालां. सो ल्हान आसतना आमी खेळपाक हांगा हे तळ्यार येताले. तळ्यार येताले म्हणल्यार कितें, एक वेळार ते तळें सोडटा आनी ते टायमार ते तळें सुकता. ते टायमार आमी ते तळ्यार सुद्दां खेळटा हांगा. आनी दुसरें म्हणल्यार आमच्या जे कुळागरांनी जे चडशें उदक वयता आमच्या करमळ्या वाड्यार, तें हे तळ्यांतल्यान वयता. तुवें आतां कुळागर म्हटलें. कुळागर म्हटल्यार कितें एक्झॅक्टली? कुळागर म्हणल्यार पिळग्यान पिळग्यान आमी झाडांचें रोपण करता, तेका आमी कुळागर म्हणटा. ते कुळागर कितें तें हांव तुमकां फुडें वचून दाखयतां. वयता आसतना तुमकां हांव उदक आमचें कशें वापरलें जाता तें सगळें दाखयतां. मागीर झाडांक तें कशें घालता, आमी कशें तें उदक व्हरता
कुळागरांनी ते सगळे इरिगेशन दाखयता. सिस्टम हय फूल इरिगेशन सिस्टम हय सो सुपर्ब. सो चिराग आमकां फूल इरिगेशन सिस्टम दाखयतलो. कुळागर म्हटल्यार कितें तें दाखयतलो कुळागरान वचून. सो या कुळागरान. चिराग खंय वता आतां आमी? आतां आमी बांदार वयता. तुमकां हांव बांद दाखयता. ते तळ्याचें उदक आडोवपाक यूज जाता. बांदारूच चलता आमी सद्या. आमी सद्या बांदारूच चलता. हां हो आमचो बांद. ओके. हांगाच्यान तळय पळोवया. चिराग तूं आतां हाची म्हायती दितलो आमकां. बांदा बद्दल म्हायती तुमकां सांगता. हो बांद म्हळ्यार एक गेट म्हळ्यार एक आडवण कशी आसा. उदक आडोवपा लागून ही गेट यूज जाता. हांगा उदक वेगळ्या माध्यमांतल्यान उदक हांगा सांठवता. वेगळे माध्यम म्हळ्यार जशें की जमनींतल्यान उदक येता. बारीक व्हाळ आसतले ते व्हाळांतलें उदक सगळें एकठांय जावन आमी हें तळें केलां. सो ते तळ्यान उदक एकठांय जाता. आमी हें आडयता आनी मागीर तुमकां दिसता आसतलें पायप तें सकयल पायप आसा. त्या पायपांतल्यान तें उदक मागीर फुडें कुळागरान फुडें वाट करून वयता. सो हे बांदाची खासियत कितें? हे सायडीन तुमकां दिसता आसतलें की फळयो अश्यो आसा पळय दोनी सायडीन फळयो घातलेल्यो आसा. एकार एक फळयो दवरल्या. पयलीं आमी नॉर्मल ज्यो फळयो आसा तेजे पयलीं माडयोच्यो कामी आमी यूज करताले. माडयो म्हळ्यार कुळागरान ज्यो यूज जाता त्योच माडयो. ते माडयोच्यो कामी आमी उब्यो पुरताले. दोनी सायडीन उब्यो पुरून तेका मदीं सारक्यो बांदून तेजे मदीं माती घालप. सो माती घातले म्हणटकीर कितें जालें तें एक वणत कशी तयार जाली आनी उदक आडवून उरलें. पयलू हीच टॅक्नॉलॉजी यूज जाताली. मागीर तेंच्यांनी फळयेची टॅक्नॉलॉजी यूज केली. दोनी सायडीन फळयो घालप आनी मदीं माती घालप. आतां नवी टॅक्नॉलॉजी म्हणटा ती असल्यो फळयो वापरता आमी. ह्यो फळयो वॉटरप्रूफ आसता. ह्यो फळयो ऑलरेडी बाजारांत मेळटा आमकां. ह्यो फळयो पिड्ड्यार जायना. हे फळयांक भशेन पिड्ड्यार जायना आनी ह्यो फळयो चड वजन घेवं शकता. उदकाचो जो फोर्स आसा जो प्रेशर आसा कितें आसा तो सगळो घेवं शकता ह्यो फळयो. सो आतां आमी हे टायपची टॅक्नॉलॉजी यूज करता. सो ही पयलींची टॅक्नॉलॉजी ही नवी टॅक्नॉलॉजी. जून म्हयनो लागीं येता म्हळ्यार पावस येता. सो पावसान आमकां परत तळ्याची गरज ना म्हळ्यार उदकाची गरज ना कित्याक नॅचरली उदक येता. सो एप्रील म्हयनो म्हळ्यार लास्ट म्हळ्यार आमी तळें सोडटा. तळें सोडलें म्हणटकीर सगळें ओपन करता. हय हे सगळे फळयो काडटा पळय ओके. हे सगळ्यो पळय. आतां तळें सोडलें म्हणटकीर उदक उरता न्हू थोडें तरी. एक व्हाळ कसो एक उदक बारीक उरता. तें उदक व्हांवत आसता. इमिडिएट जशें तळें सोडलें लोक हांगा येता नुस्तें धरपाक. ओके. साये नुस्तें खूब तरेचें साये नुस्तें मेळटा हांगा. हे आतां पावसा पयलींचें सांगता तुमी. पावसा पयलीं. ओके ओके. जशें आमकां पावस सोंपता दिवाळी जाली म्हळ्यार देडलो येता. सो ते टायमारूच आमी हो बांद बांदता हांगा. बांद बांदचे पयलीं देव कार्य आसता आमचें करपाचें. जशें आमी शेत रोयतना रोट घालता. खूब तरेचे अशें देव कार्य आसता. तशेंच हांगाय बीन एक देव कार्य आसता. एक आमी राखणदाराक एक प्रेयर अशी प्रार्थना अशी करता की आमचो बांद राख आमी बांदता. आनी हे तळें हांगाच्याच लोकांनी बांदलेलें आसा. हय हे तळें आमच्याच लोकांनी बांदलां. हय. आनी हे कितले पयलींचे आसपाक शकता? जशें हांवें विचारपूस केल्या ते प्रमाणे 200 वर्सां चड जातलीं. म्हणजे कमीत कमी 200 वर्सांच्यान हे तळें आसा हांगा. हय. सो सारकें ते पुस्तकांत जें बरयलां आज बी खरें तलाव शेकडो वर्सां पयलींचे तलाव आनी हाचें उदक आयजय वापरतात गांवांतलो लोक. आनी आतां फुडें आमी पळोवया की हें उदक मागीर फुडें कुळागरांनी कशें वयता. कशें डिस्ट्रिब्यूट जाता इरिगेशन सिस्टम. ओके या तूं. आज बी खरें हे तालाब ह्या हिंदी पुस्तकाचो म्हजे कडेन इंग्लीश अणकारय आसा. द पॉयंट्स आर स्टील रेलेवंट. दोनूय पुस्तकां हांवें वाचल्या आनी खूब इंट्रस्टींग अशी म्हायती ह्या पुस्तकान आसा. ह्या पुस्तकाचो जो पयलो अध्याय आसा तो सुरू जाता त्या एक सुंदर काणीन जी आमी सुरवातीकूच आयकली. तेच अध्यायान शेवटाक एक आनी म्हायती दिल्या. ती वाचता. भारताच्या स्वातंत्र्याच्या 100 वर्सां पयलीं फक्त मद्रास प्रेसिडेन्सीन 53,000 तळयो आशिल्ल्यो. 53,000 तळयो.
1885 सालान दक्षिणातल्या 14 जिल्ल्यांनी 43,000 तळ्यांचे उदक लोक वापरताले आणि मैसूर राज्यान 39 तळयो सगळ्या वाठाराक उदक पावयताले. से नंबर पळयात, फक्त दक्षिण भारतान हजारांनी तळयो आशिल्ल्यो तेन्ना. 19व्या शतकान 18व्या शतकान इतल्यो तळयो फक्त दक्षिण भारतान आशिल्ल्यो. आणि गोंयांत सुद्दां जर तुमी पळयत जाल्यार हजारांनी तळे आसा आमचे. जशें हांवें म्हटलेलें उदळ, प्रत्येक गांवांत एक तरी तळें आसाच. आणि आयज आमकां चिराग हांगा ह्या तळ्या बद्दल म्हायती दिता. हे जे आतां तळे आमी पळयले आर्ला वाड्या वयले केरी गांवांतले, ह्याच्या बद्दल चिराग आमकां म्हायती दिता. अश्यो तळ्यो फोंड्या भितर 15 किलोमिटरच्या वर्तुळान 24 ते 25 तळे हांवें मेजल्या. ह्याच्याकीन चड तळी शुअर आसतली फोंड्या भितर हें हांव जाणा. सो आतां हाचे फुडें या आनी चिराग आमकां आतां फुडें परत दाखयतलो कुळागरां उदक कशें पावता. सो तेवटेन पळयात तुमकां उदक येता तें दिसता. तें उदक आल्ला तळ्या वयल्यान येता, जे आमी बांद पळयलो. आतां जो बांद पळयलो. हय, जो आमी आतां बांद पळयलो ते पायप आमी तुमकां दाखयल्ले, त्या पायपांतल्यान हें उदक येता. ओके. हांगा फुडें हांगा उदक 2 सुवात्यो आसा, 2 वाटो केले. हे तळें आसा पळय तें आल्ला वाड्यार आसा. सो हांगच्यान फुडें आमचो करमळे वाडो स्टार्ट जाता. हें दोनी उदक आमच्या करमळे वाड्याक वयता. आमचो करमळे वाडो आसा तो वयल्यान सकयल असो दोंगराळ भागान आसा, मदल्यान व्हाळ वयता. सो थोड्या लोकांची कुळागरां वयर आसा, मदीं आसा, सकयल आसा, सामकी सकयल आसा. सगळ्यान वयर आसा ते कुळागरांक पयलें उदक वयता तें हें. मागीर थंयच्यानूच सकयल इल्ले इल्ले पाटांतल्यान व्हरता. पावना जाल्यार मागीर ताका आनी बांदली आसा फुडें. जो व्हाळ आसा ताका बांदून परत अशें जी हांगा सिस्टम आसा तशीच केल्ली आसा. आणि परत फुडें ते मागीर हांव तुमकां फुडें दाखयता. ओके. तुवें म्हटलें तुजे कुळागर आसा ते करमळ्या वाड्यार. हय. कितलीं घरां आसा थंय? करमळे वाड्यार 200, 150 जातली. इतलीं घरां आसा हय तुज्या वाड्यार? हय. आणि इतल्या सगळ्या कुळागरांक हें उदक पावता हांगाचें ह्या तळ्याचें. हय. सो हाच्या फुडें आतां कितें आसा आनी तुवें म्हटलें बांदली पाट सगळें दाखयता. सगळें आतां म्हणजे आतां आमी एक्चुअली कुळागरांनी कुळागरांत वयतले. कुळागरां. ओके. सो चिराग आनी हांव आतां तळ्या कडल्यान हांगा मेरेन चलत आयले. सुंदर असो वाठार, कुळागर असो, एप्रील म्हयनो आनी गरमी तुमकां दिसता आसतली. घामेजल्या चिरागय सामको घामेजला थंय. आनी चिराग आमकां कुळागराची म्हायती दितलो. पूण ताच्या पयलीं आनी एक थोडें कितें तुमकां वाचून दाखयता ह्या पुस्तकांतलें. ह्या पुस्तकांतलो जो 3रो अध्याय आसा तातूंत ही म्हायती दिल्या. ही खूब म्हत्वाची म्हायती आसा. हजारांनी तळयो ज्यो दिसता त्यो आपुणूच जावंक ना. ती बांदपी हजार आनी सहस्त्र हात आशिल्ले हांगाच्या लोकांचे, तेन्नाच्या इंजिनियर्सांचे. पूण फाटल्या 200 वर्सांनी एक अर्दकुटे शिकिल्ल्या लोकांचो समाज ह्या तळे बांदपाच्या परंपरेक पूर्णतायेन विसरलो. हो अर्दकुटे शिकिल्लो समाज कोण? तर आमी जेंकां एज्युकेटेड म्हणटा आज, तोचो समाज. आमी आमची परंपरा विसरल्यात. आतां हे जे तळ्या हे शेकडो वर्सां पयलीं बांदलेले, ताचें फक्त उदक आमी वापरता. पूण नवे तलाव फाटल्या 200 वर्सांन बांदूंक ना अशें ह्या पुस्तकान बरयल्लें आसा. आनी ही गजाल फक्त गोंयची न्ही, आख्ख्या भारताची तीच गजाल. हे पुस्तक, ह्या पुस्तकान दिल्ली जी म्हायती आसा ही खूब म्हत्वाची म्हायती आसा. हे पुस्तक प्रत्येकान वाचचें. म्हणजे फाटल्यान दिसता तेच कुळागर. आनी ह्या कुळागराची चड म्हायती आतां चिराग दितलो. कुळागर म्हणल्यार, कूळ म्हणल्यार कितें, जे पिळग्यो आनी आगर म्हणल्यार घरा भोंवती केल्लें झाडांचें वृक्षारोपण. सो ताका कुळागर म्हणटा. सो वेगवेगळ्या प्रांतांनी ना तर राज्यांनी ताका वेगवेगळीं नांवां आसा. आमच्या गोंयांत कुळागर म्हणटा. जशें कन्नडान टोटे म्हणटा. ओके. कर्नाटकान. हांव शिवमोगा एक फ्रेंडागेर गेल्लो म्हाज्या, थंय टोटा म्हणटा. टोटा म्हणल्यार कुळागरां, माडयांचें प्लांटेशन. सो कुळागर म्हणल्यार चडशीं जी आतां म्हाज्या फाटल्यान आसा तें माडयेचें झाड, चडशीं झाडां माडयेचीच आसता. सुपारी हे चडशें मेन प्लांटेशन कुळागराचें. दुसरें तेजे बरोबर मिक्स आसता तें खंयचें, केळी आसता आमच्यो, केळी, मागीर पणसाचीं झाडां, कांय अननस सुद्दां आसता. अणसां म्हणटा ताका. अणसां सुद्दां आसता. थोडे हितून अणसां आसता. मागीर फुलां आसता तरेतरेचीं. मागीर बिमलां, करमलां. तेजे भायर एक माड बीन दिसतलो तुमकां, माडूय दिसतलो. मागीर मिरयां, जायफळ,
एक तरेचे स्पायसीस वेगळे वेगळे. हा. मागीर तारवटी मिरसांगे म्हणून आयकला आसतले तुमी. हय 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 तारवटी मिरसांगे त्यो सुद्दां आसता. ते असतं. बिण्णाची झाडां सुद्दां सोलां बिण्णां कोकम सोला कोकम. हय. बी सगळें. सो कुळागराचो कसो प्रोसेस आहा. आतां ही व्हडली माडी आसा. हय. आतां ही माडी थोड्या वर्सांनी मरतली. जशें आमकां लायफ आसता तशें तांकांय लायफ आसता. जश्यो ह्यो माडी व्हडल्यो जाता बारकेल्यो माडी रोयतात. बारीक ज्यो माडयो आसा ताका आमी कावते म्हणटा बारकेले. कावत्यो. हा. जसो माडाचो कावतो ताका एका कावत्यो म्हणटा. ओके. त्यो रोयता. जशे ह्यो मेल्यो म्हणटकीर त्यो त्यो तो म्हळ्यार व्हडल्यो जाता. म्हणजे तशें हे करून चालूच असतं. मल्टिप्लिकेशन करीत रावप. जशें एक मरता दुसऱ्यो जागो आसा तसो तसो रोयत रावप. ओके. सो एक कंटिन्युअस काम असतं हय. कुळागरांत. सो हेका आमी पाट म्हणटा. पाट म्हळ्यार कितें. उदक आमी व्हरता तो ती सुवात ताका आमी पाट म्हणटा. म्हणजे कनाल. हय. इंग्लिशीन कनाल म्हणटा. ताका कोंकणीन म्हणटा पाट. पाटांतल्यान उदक हांगा पावता. सो हें आसा बारीक आसा तो पाट आनी जे मोठे फोणकूल कशें दिसता ताका म्हणटा आमी फोणी. फोणी. तुमच्या पांया कडेन सुद्दां आसा. हा हय. हा एका म्हणटा फोणी. ताका फोणी म्हणटा. फोणकूल आहा ते. सो ही फोणी कित्याक लागून यूज जाता आनी हो पाट कित्याक लागून यूज जाता तो मागीर आमच्या कुळागरांक वयतकीर तुमकां दाखयता. ओके ओके. आनी हेजो मेन घटक हांगा आसा म्हणटा तें बांदलें. बांदलें तुमकां हांव दाखयता थंय. या. हो जो पाट आमच्या तळ्या वयल्यान येयला जो आमी हांवें तुमकां दाखयल्लो. आतां आमकां त्या पाटांतल्यान उदक थंय व्हरपाक जाय शिंपपाक जाल्यार हें बांदलें हांव हांगा घालतलो आनी हांगा ब्लॉक करतलो उदक. उदक आडयले उपरांत तें ते सायडीन वयतलें उदक. सो हेका म्हणटा बांदलें जें आमी उदक आडोवपा लागून उजार करता. पयलू हें बांदलें आमी केळीचे जो केळ आसा पळय तेजे आमी बांदलें करताले. आतां जें वेस्ट मटेरियल जें आमी कपडे बिपडे आसा तेजे करता. पयलू कपडे बिपडे लोकां कडेन चड नाशिल्ले त्यो केळीची जी उरलेली झाडां केळ आमी एकदां केळ जाले म्हणटकीर केळी मारता. सो तेजो यूज आमी बांदल्याक लागून करता. चला आतां हांव तुमकां बांदली दाखयता. बांदली. बांदली. ओके. सो हांवें तुमकां सांगलेलें पळय की आमच्या वाड्या वयल्यान मदल्यान व्हाळा व्हांवता. करमळे वाड मदल्यान व्हाळ व्हांवता आनी आमचो दोंगराळ भाग आसा मदल्यान व्हाळ. तो व्हाळ हांगा आमी मदीं परत ब्लॉक करता. सो हेका म्हणटा आमी बांदली. म्हणजे धाकटो बांद. धाकटो बांद बांदली. सो हांगाय बीन आमी सेम टायप ऑफ टॅक्नोलॉजी यूज केल्या पळय सिंगल होळयांची. सो हांगा कितें जाता आमी हेवूय ते तळ्याचें उदक येतात प्लस दुसरें जें पाजरोन येता उदक तें पाजरोन एकठांय जाता आनी आमी हांगा उदक वाडयलां लेवल वाडयलां उदक. हांगा खूब उदक दिसता ताका लागून. आनी हांगच्यान आमी ताका वाट सोडल्या. हांगा तुमी येवन पळयल्यार तुमकां कळटलें की हांगच्यान उदक भितर वयता. एक पायप आसा. हा म्हणजे हांगा एक वाट सोडले पायप आसा. हा सगळे पायप आसा आनी ते पायपांतले व्हायट कलर दिसता आसतलो तुमकां. हय हय. इथे आउटलेट. तितूंतल्यान उदक भितर वयता आनी ते तेवटेन भायर सरता कुळागराचे वटेन. हा भितरल्यान. हय या तुमकां दाखयता. सो तें उदक जें येता तें उदक हांगच्यान भायर सरता. हांगा पायप तें सोंपलां. हा ते बांदलीचे उदक आहा ते पायपांतल्यान हांगा येता. हांगा येता आनी हांगच्यान मागीर ते कुळागराक वयता पाटांतल्यान. हय. आनी हांगा पळया हांगा आनी एक कितें तरी आसा गजाल. एक बारीक तळीशी. हय सामकी धाकटी तळी कशी. हेका आमी उशण म्हणटा. उशण आमी कित्याक लागून वापरतात की सदांच उदक आमकां एकूच तरेचें मेळना. कमी आसता उदक चड आसता उदक. ते टायमार आमकां पयरे म्हणून घालचें पडटा. पयरे म्हणल्यार कितें टायमींग. जो टायम तुका दिल्लो आसता. आतां सगळ्यांचे कुळागर आसा. एकट्याले कुळागर दुसऱ्याले कुळागर तिसऱ्याले कुळागर. सो त्या कुळागरा प्रमाणे पयलीं कोणें शिंपपाचें दुसऱ्या फावटी कोणें शिंपपाचें तिसऱ्या फावटी कोणें शिंपपाचें एका टायमींग दिल्लो आसता. जेन्ना वयले लोक शिंपता तेन्ना आमकां सकयल्या लोकांक उदक मेळना. आनी जेन्ना कमी आसता उदक त्या टायमार आमी हें उदक हांगा सोडटा.
हे तळी उदक ही धाकटी तळी आहा थंय हय थंय उदक आमी कंप्लिटली बंद करूं शकना इल्लें तरी उदक येतलें सो वयल्या लोकांक नेलें म्हणजे थोडें तरी उदक आसतलें तें उदक आमी हें बांदलें हांगा घालून पॅक करून हें उदक आमी उशणान घालता ओके जेन्ना आमी उशण भरता तें मागीर सोडटा आनी मागीर आमी कुळागरांक तुमकां सारकें उदक मेळटा जेन्ना चड उदक आसता तेन्ना डायरेक्ट व्हरता करेक्ट कमी आसता तेन्ना पयलीं उशणान स्टोर करप हय आनी मागीर सोडप उशणाची सिस्टम तुमकां दाखयता कशें आसता तें केन्नाय म्हाका उदक जाय आतां म्हाजो टायम आसा आमी 2 वरांचो असो 3 वरांचो 4 वरांचो टायम जाता ते 4 वरांनी उदक भरता हांगा सो रातचे जर आमी बांदून गेले बांदप म्हणल्यार कितें हितून पयलीं देंवचें पडटा सकयल आनी हांगा तेका एक बुराक आसा तुमी पयलो आसतलो हांगा बुराक आसा तुमकां दिसपाना तो हांगा बुराक आसा तें उदक व्हांवता दिसता हे पळय सो असले बांदे आमी हांगा भितर घालून ते पॅक करता आनी तेका फातर लायता असो ओके फातर लावन पॅक करतकीर रावता तशेंच भरलें म्हणटकीर कितें करता तेवटेच्यान बडी तोपता बडी तोपता आनी हें उडयता मागीर ऑटोमॅटीक कित्याक उदक भरलेलें आसता उदकान देंवन मागीर बुडोवन हें करचें पडटा तेवटेच्यान बुडोवनूय काडूं शकता पूण उदकाचो फोर्स आसता न्हू सो ते खातीर तेवटेच्यान मागीर बडी हें करून हें करता बांदतना हांगच्यान बांदता तुमी पळयलां आसतलें की कुळागरांत आमी खूब तरेचे झाडां आसा म्हणून सांगलें एक तितूंतलो पण निरपणस निरपणस तुमकां दिसता लागल्या निरपणस मागीर दुसरें म्हणल्यार पणसुलां ती पणसुलां 2 तरेची आसता कापे आसता रसाळ आसता येस तुका खंयचें लायक जाता म्हाका रसाळ म्हाकाय रसाळूच लायक जाता पूण लोकांक रसाळ लायक जायना चड लोकांक रसाळ कित्याक लायक जायना लोकांक खावपाक कळना ते खावपाक एक टॅक्नीक आसता ते फूल हातीन घेवन भिकण अशें काडून खावप नासता करेक्ट ऑटोमॅटीक तोंडान घातलें म्हणल्यार भिकण भायर पडपा जाय आनी गिळपाचें आनी भिकण भायर चाबप बीन कांय ना चाबल्यार मागीर लोकांक उलटी येता सो ते खातीर लोक खावपाक सोदना इतलें मजा येता रसाळ खावपाक आनी रसाळ डायजेशनाक खूब बरें फायबर आनी पोट साफ जावपाक रसाळ सो कोणाक कॉन्स्टिपेशन कसलो प्रॉब्लेम आसा जाल्यार रसाळ पणसूल जर खालें जाल्यार तुजें पोट सगळें फायबर फूल साफ करता साफ दुसऱ्या दिसा ओके ही तुमकां वाल चडले दिसता माडयेचेर वाल चडले ही तुमकां खावच्या पानां भशेन दिसता पूण ही एक्चुली मिरयां पयलीं लोक ही काडून विकताले बाजारान ओके पूण आतां कित्याक हें करना आतां चड जायना ती म्हळ्यार तेंचे सारकें हें राखप सारकें जायना ओके केन्ना केन्ना सो ब्लॅक पेपर आनी आमचो क्लायमेटूय चेंज जाला न्हू क्लायमेट तसो ना हे सगळें ते खातीर मे बी ती चड जायना ओके ब्लॅक पेपर तुमकां खुबशीं फुलांची झाडां अनंत ओके अनंताची फुलां ही अनंताची फुलां हय अंतीन म्हणटा आमकां तें कोंकणीन सो हांगच्यान सकयल म्हाज्या कुळागर ऑलरेडी पावले आमी तुज्या कुळागरान आनी हांगा तुजें घर हय सकयल सकयल आहा तुजें घर वा चिराग इथे कितें आसा तुज्या हातीन हेका कल्लें म्हणटात कल्लें सो हें जें आसा हें पयलुचें ओल्ड जे जुन्या टायमार आमचे आजो बिजो वापरताले सो आतां नवें येयलें तें हें जे फायबराचे यूज करता आनी ते कसलें लाकूड ते लाकडाचें आहा तें हें लाकूड आसा तें काजूचें लाकूड सो पयलू काजूची लाकडाचें करताले आमी आनी तें काजूचें लाकूड कशें पळोवपाचें सो तें काजूचें लाकूड तेका बँड एक आसता बँड जशें वांकडें आसता त्या प्रमाणे तें काडटात आनी जितलें बरें तें बँड आसा ते प्रमाणे आमी तें करपाक शकता जितलो चड बँड तितलें बरें करूंक मेळटा हय ओके ओके सो आतां तसलीच काजूची लाकडां कमी जालें
हां सो ते खातीर आमी फायबराचे यूज करता. ओके. सो हे कल्ले आमी शिकपाक यूज करता कुळागरांनी. आणि हे खंयच्यान हाडले ते लाकडाचे आहा ते? हे लाकूड कल्ले खंयच्यान हाडले? हे म्हाज्या आज्यान केल्लें. ओके. आज्यान दादा आमी दादा म्हणटा ताका. हां आज्यान केल्लें. अजून तें आसा कित्याक हें लाकूड पयलींचें बरें आशिल्लें. हांगा कुळागरांत चडशे वायटी लागतात. ओके. सो वायटीन ती पिड्ड्यार जाता आनी उदकान आसता न्हू, उदकान आमी शिंपतात त्या खातीर वायटीन ती पिड्ड्यार जाता. मागीर म्हाज्या डॅडीन हे ताका रिस्टोर केलें, मातशें सपोर्ट दिलो आनी हें केलें. तो आता खूप पयलींचे आयटम तो, हय. कलेक्टर्स आयटम तो. ओके. आनी दुसरें हें म्हाज्या डॅडीन केलां. ओ हेका मातशें बरें लाकूड मेळून तें भाव गेला मातशें फुडल्याच्यान, बारीक जाला. हां सो जितलें मोटें आसता त्या प्रमाणे उदक बरें पडटा. ओके ओके. जितलें ही लेंथ तुमकां दिसता न्हू, ही लांबी जितली मोठी आसता चड रुंद आसा. हय रुंद आसा. आणि हेची रुंदी मातशी कमी हय. आसा. सो जितले चड रुंद तितले रुंद आसता आनी वांकडें सारकें वांकडें आसपाक जाय. हां म्हणजे बेंड आसूंक जाय गो. ओके. हांगा तेंच्यांनी फायबराचें पळय कशें केलां. सो सेम वे आमी पळय न्हू हां तशेंच पळय न्हू आमी लाकडाचें करताले. ओके. डिफरन्स कांय ना पळय तुमी. सो हाचो वापर कसो करतात? हांव तुमकां दाखयता. या ओके. एक खंयचें घेवया आमी. हें पयलींचेंच घेवन दाखयता. ओके. सो हांगा पळया आतां हें उदक अशें व्हांवता. आतां हें बान्नें पळय न्हू, हें बान्नें आमी केळीच्या झाडाचें करताले, हय. उरलेली केळीच्या झाडाचें. सो हे बान्नें आतां आमी कपडो उरता तो कपडो वेस्ट मटेरियल कितें आसा तेजें आमी आतां बान्नें म्हणून यूज करता. सो हांगा पळय आमी हांगा घातलें आनी हें उदक ब्लॉक केलें, बंद केलें. आतां हें उदक अशें वयतलें. पाटांतल्यान ते वटेन. हय उदक अशें वयतलें. आतां हांगा कशें आसता एक एक फणी भरत वयता. ओके. ती लास्ट जी फणी आसता ताका आमी युजली कुळागराच्या वर्डान शवा फणी म्हणटा. कसली? शवाची फणी. ओके. शवा फणी म्हळ्यार लास्ट फणी. लास्ट फणी. आतां कोणाकूय सांगपाक जाय तूं शवा फणीर चल चिंपपाक, ओके. म्हळ्यार लास्ट फणीचेर चल. तेका कळटा लास्ट फणी. लास्ट फणीची. सो हांगा युजली आमी एकटो शिंपता. चडशे ना जाल्यार 2 जाणां 3 जाणां अशें आसता. की जाता ऑल्टरनेट शिंपता. आतां हांव जर हांगा शिंपता हय म्हळ्यार उदक मारता जाल्यार दुसरो थंय शिंपतलो. उदक तितलें चड जाय. चड उदक आसल्यार 2 जाण शिंपपाक मेळटा. नाजाल्यार एकटो जर हांगा शिंपता जाल्यार थंय उदक कमी पावता. हांव तुमकां दाखयता कशी. दुसरें म्हणल्यार जशें आमी हे पाट आसा, आतां हे फणी आमी कित्याक केल्या, आमी जर पाटान आमी शिंपले जाल्यार हांगा उदक ना आनी उदक कल्ल्यान येना सारकें. त्या खातीर आमकां उदक भरपाक जाय. फणेनच उदक चड आसता. उदक आसता आनी कल्ले सारकें पोंदच्यान वयता. हांगच्यान शिंपत जाल्यार तें आपटतलें, कळ्ळें. करवडून काडचें पडटलें. सो त्या खातीर अशें हांगचें थंय भरता. हांगा पयलीं आमी शिंपता तो म्हळ्यार ती फणी भरत वयता. ओके. हांगा शिंपता म्हळ्यार ती ऑटोमॅटिकली टायम वेस्ट जायना. हांगा आमी उदक उडयलें गेलें. प्रॅक्टीस बरी जाय. ताका प्रॅक्टीस सारकी जाय. आतां हांव म्हाका त्या माडये कडेन उडोवपाक जाय सारकें तेच माडये कडेन उडोवंक शकता. हांगा पयस जाल्यार पयस उडोवंक शकता, लागीं जाल्यार लागीं उडोवंक शकता. तशें हांगा जाल्यार म्हणटकीर मागीर परतून हे सायडीचेर फुल्ल शिंपोन मागीर हें बरोवन नॅक्स्ट हेका वचप. दुसऱ्या हेका, तिसऱ्या हेका, चवथ्या हेका. आणि हे फूल कुळागराक शिंपपाक कितलो वेळ लागता? 2 वरां तरी जाय. म्हाजे कुळागर मातशें बारीक आसा सो ते प्रमाणे 2 वरां जाय. थोड्यांची व्हडलीं आसता तांकां 3 वरां 4 वरां. ओके. चड व्हडलीं आसा ताका चड टायम लागता. बिमलाचें झाड, बिमला. ओके. हे आमी कडयेक घालता, सुंगटाची कडी नाजाल्यार आनी दुसरो खंयचो रोस. पयलीं आमी चडशी टमाट बिमाट यूज करनाशिल्ले आमचाणीक. बिमला यूज करता. ओके. आमट म्हणून. हय. बिलिंबी बिमला. हय. आनी हें करमलाचें झाड. करमला जावना ताका. करमलाचें झाड. करमला म्हणल्यार स्टार फ्रूट इंग्लिशीन म्हणटा. हय. आर्ला तळ्याच्यान सुरू करून आमी चलत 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 पावल्या चिरागाच्या कुळागरान. वाटेर आमकां चिरागान खूब कितें सांगलें. कुळागर म्हटल्यार कितें, उशण म्हटल्यार कितें, पाट म्हटल्यार बांदली, बान्नें हें सगळें आमकां चिरागान सांगलें. आनी तेच्याच कुळागरान ताणें कल्ल्यांचो उजार कसो करता हें आमकां दाखयलें. आनी आमच्या भारतांत जी तळ्यो बांदपाची परंपरा आशिल्ली 3ऱ्या शतकांतल्यान कमीत कमी ती कशी बंद पडली हाची म्हायती ह्या पुस्तकाच्या निमण्या अध्यायान मेळटा. ह्या पुस्तकान 9 अध्याय आसा आनी त्याच्या निमण्या अध्यायान ही म्हायती आमकां मेळटा.
की ही परंपरा बंद कित्याक पडली आनी कशी पडली. सो हांगा जी म्हायती दिल्या ती वाचता. दिवाण पूर्णय्या हो मैसूर राज्य जे आशिल्लें ताचें काम पळयतालो. 1700 सालान मैसूर राज्यान 39,000 तळयो आशिल्ल्यो. ह्या तळ्यांची देखरेख करपाक लाखांनी रुपया राजा आनी दिवाण दवरताले. आनी आतां जालें कितें, ब्रिटीश हांगा पावले. ब्रिटिशांनी टेक ओवर केलो मैसूर आनी सगळ्यात पयलीं काम तेंच्यांनी केलें की हो फंड अर्दो केलो. जे लाखांनी रुपया दवरताले तो अर्दो केलो. तांकां दिसतालें हो इंग्लिशीन जाका म्हणटा एक्स्ट्रा वॅगन्स, तेंच्यांनी डिक्लेअर केलो एक्स्ट्रा वॅगन्सा इतले पयशांची गरज ना, तळ्यांची देखरेख करपाक इतल्या लाख रुपयांची गरजूच ना, आनी तांच्यांनी तो फंड अर्दो केलो. तरी फुडलीं 32 वर्सां लोकांनी आपणाचे पयशे घालून ह्या तळ्याची देखरेख केली आनी तळ्यो जित्यो दवरल्यो. पूण फुडें 32 वर्सांनी हें काम बंद पडलें. आनी मागीर आनी एक चमत्कार ब्रिटिशांनी घडयलो. PWD डिपार्टमेंट स्टार्ट केलो, पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट. आनी आतां तेंच्यांनी सांगलें की लोकां कडेन तळ्यो मेंटेनन्स जायना आनी ते सगळे तळ्यो लोकां कडल्यान घेवन PWDक दिले. आतां आनी फुडलें उलोवपाची गरज ना, फुडें कितें जालें आसतलें. सो ही आसा स्टार्ट PWDची. म्हणजे लोक जे काम करताले, कम्युनिटी जेका आमी म्हणटा, लोक जे काम करताले, लोक तळ्यो बांदताले, लोक ताचे मेंटेनन्स करताले, ते बंद उडयले ब्रिटिशांनी. आनी हें फक्त उदाहरण आसा मैसूरचें. अशेंच काम तेंच्यांनी सगळ्या भारतभर केलें. आनी ताका लागून ही जी परंपरा आमची आशिल्ली 3ऱ्या शतकांतल्यान, हांव 3रे शतक कित्याक म्हणटा, तमिळनाडू राज्यान एरी वारियम म्हणून एक कमिटी आसता. एरी हो तमीळ शब्द, ताचो अर्थ आसा तळी, आनी वारियम म्हटल्यार कमिटी. 3ऱ्या शतकान पल्लवा जे राजा आशिल्ले तांच्यांनी ही सिस्टम सुरू केल्ली तमिळनाडून. एरी वारियम म्हणजे तळे राखपाची, तळे बांदपाची एक कमिटी केल्ली. आनी त्या कमिटीचें काम 15व्या शतका मेरेन पासून चालू आशिल्लें. सो हे 3ऱ्या शतकान जें काम चालू जाल्लें एरी वारियम जे पल्लवा राजान चालू केल्लें ते चालू आशिल्लें 15व्या शतका मेरेन. 15व्या शतकांतल्यान तळे बांदपाची ही जी परंपरा आशिल्ली हातूंत आडमळी येयली. आमचेर आक्रमणां जावपाक लागलीं, पयलीं इस्लामीक आक्रमणां, आनी मागीर येयले ब्रिटीश. आनी ब्रिटिशांनी कितें केलें मैसूर राज्यान तें आत्तां पळयलें आमी, वाचलें ह्या पुस्तकांतल्यान. तर आतां ही जी परंपरा आसा आमची ही चालू उरपाक जाय आनी हेचें काम आमीच करूंक जाय. आनी ह्याच गांवचो चिराग जो एक तरणाटो, एक शिक्षक आसा, तो आजुनूय कुळागरान काम करता आनी आजुनूय ताका खबर आहा कल्ले कशें वापरप. आनी ताका एक अभिमान आसा आपणाच्या गांवाचो. हें दिसता तेजें, तो उलयता तेन्ना कळटा ताका अभिमान आसा. आनी हेच कामाचें फुडें चालू उरूंक जाय. तो अशी जी तळयां आसा हेंची जतनाय जावपाक जाय. हो संदेश आमकां ह्या बुकांतल्यान मेळटा. नाजाल्यार आनी कांय वर्सांनी असली तळी जी आसा, फोण्या अशी तळी आनी आसा, ती दाखयतलो तुमकां हांव. एक तळी तुमकां दाखयतले अशेंच सेम, जे कुळागराक वापरतात, जाचें उदक कुळागराक वापरता, अशे तळे फोण्या भितर आसा, खूब आसा. पूण हांव आनी 3 तरी दाखयतलो तुमकां. आनी ते दाखोवच्या पयलीं हांव चिरागाक देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां. चिराग, आयज आयतार आनी ह्या दिसाक पासून तूं सकाळीं कितक्यांक आमी लागलेले? सकाळीं 7 सुमार. 7 तुवें आमकां आर्ला तळे दाखयले, फूल इरिगेशन सिस्टम दाखयली आनी आतां फायनली तुज्या कुळागरान पावले आमी. हेका लागून तुजें देव बरें करूं म्हणटा हांव. आनी एक तूं जर कितें म्हणूंक सोदता ह्या तळ्यांच्या बाबतींत, ह्या कुळागराच्या बाबतींत, जाल्यार तुवें सांगचें. देव बरें करूं तुमकांय बीन. ह्या माध्यमांतल्यान आमचे गांवचे जे वाठार आसा तो दाखोवपाक तुमी म्हाका संदी दिली. हांव अशेंच म्हणपाक सोदतां की तुमी खूब गांवांनी पळयता, जशें आमच्या गांवांन हांवें दाखयलें की आमचे जे संस्कृताय आसा, जे दायज आसा, तें आजून पर्यंत राखून दवरलेलें आसा आमच्या लोकांनी. इतले सगळे आडमेळी येवन सुद्दां लोकांनी तें राखून दवरलां. सो आमची जबाबदारी अशी जाता की फुडें आमी तें राखून दवरपाक जाय. नाजाल्यार आमकां खबर सुद्दां आसपाना. आतां खूब जाणांक जें हांवें कितें कितें दाखयलां तेजी खूब गजाली ताका कितें म्हणटा कांयच खबर आसपाना. एका टायमार जेन्ना हांव शहरान शिकपाक वयतालो, हांवें म्हाजें स्कुलींग शहरान केलां, पूण अशें दिसतालें की हांव गांवठी म्हळ्यार म्हाका तितलें कांय खबर ना. शहरांच्या लोकांक खूब खबर आसा, कित्याक ती इंग्लिशीन, आमची इंग्रजी भाशा म्हणटा आमी न्हू, इंग्लिशीन खूब कितें कितें तांकां टर्म्स येताले, कितें कितें येतालें, म्हाका कांय कळना अशें दिसतालें. पूण आयज आमकां कळटा की आमी कल्चरली गांवचे लोक आसून कल्चरली खूब रीच आहा. एब्सोल्युटली करेक्ट. कल्चरली खूब रीच आसा म्हणल्यार आमकां जें खबर आसा तें तांकां मात्तूय खबर आसपाना. आनी जी आमची वोकेबलरी कोंकणीची आसा, जे आमचे आमी जे जमनीक आमी जे कनेक्टेड आसा ते तांकां कांयच खबर आसतना हे गजालीची. करेक्ट. सो ही गजाल लोकां पर्यंत पावप, तुमी म्हाका हेल्प केलो
म्हळ्यार तुमी म्हाका मदत केली ही लोकां पर्यंत पावोवपाक ह्या माध्यमांतल्यान, हेका लागून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी बाकीचे जे भुरगे जे गांवगिऱ्या वाठारांत जल्मान येयल्ले आसात तांकांय हांव विनंती करता की हे सगळे सांबाळून दवरचे आनी तेंच्यांनी वावुरचे हे गांवाच्या वाठारांत. कित्याक खूब कितें कितें जर आमी बंद केलें जाल्यार हे सगळें बंद जातलें. इतले सगळे आडमेळी येवन आमच्या पुर्वजांनी हे सगळें राखून दवरलां. म्हणल्यार आमची ही जबाबदारी की फुडें आमी हें व्हरपाचें सगळें. करेक्ट. सो देव बरें सारकें तुजें. दुसरें म्हणल्यार हें पुस्तक हांव वाचतलों. हे पुस्तकांत खूब कितें कितें आसा आनी तुमकांय हांव हें करता की तुमकांय हांव विनंती करता की हें वाचचें पुस्तक. हातून गोंयचें बरयलां, थोडेच आसा पूण गोंयचें बरयलां. आनी दुसरें म्हणल्यार गोंयचे जे लेखक आसा तांकांय हांव विनंती करता की तेंच्यांनी अणकार करपाचे प्रयत्न करचो कोंकणीन. येस. की आनी चड लोकांक वाचपाक चड लोकांक जे आमचे गोंयचे लोक आसा तांकां वाचपाक मदत मेळटली. येस. सो चिराग, परत एकदां तुजें देव बरें करूं म्हणटा.